म्हणल्यार हांव जाणा, लोक सगळे आमचे जे कोडताली कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक आशेन रावताले, कित्याक ही विक्ट्री, ही विक्ट्री जावन आसा लोकांची. आनी खरेंच हांव काल जाता आमचे सगळे लोकांक, आमचे कोडताली कॉन्स्टिट्युएन्सी काल जाता देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताणें म्हाका इतलो मोग दिलो. आनी आयज हे रॅलीक हांव जाणा, सगळे म्हाका जेन्ना आमची एसेंब्ली जाली तेन्ना हांवें रॅली काडूंक ना, तरी आसतना लोकांक जाय ते म्हाका कित्याक काडूंक ना अशें म्हाका म्हणलेलें. पूण तरी आसतना आयज आमी जी झेडपीची रॅली काडल्या आनी लोक म्हाका इतले वाखाणपाक, आमच्या मेसेनाकूय वाखाणपाक इतलो लोक रावलो आनी इतलो टायम दिवन म्हाका इतलो मोग दिलो, हांव ताका केन्ना विसरोंक शकचो ना. हांव मागता आमच्या सगल्या आमच्या कोडताली कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक, खंयच्याय टायमार तुमी म्हाका फोन करपाक शकता. हांव तुमचो हो जो इतलो मोग दिला तो हांव केन्ना विसरोंक शकचो ना. कित्याक तुमी हो थर्ड टायम म्हणल्यार जाता, हॅट्रीक म्हणल्यार जाता, तुमी म्हाका झेडपी निवडून हाडलेलो आसा. म्हणजे पयलो म्हाका दोन फावटी हाडलो, आतां म्हाका मिसिसाकूय तुमी हाडलेलो आसा आनी इतले वोटांनी हाडला. हांव नको, म्हाका कडेन उतरां ना तुमकां सांगपाक. हांव खरें तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. सदांच तुमचे बरो आसतलो. खंयच्याय टायमार फोन करा, हांव तुमच्या बरो आसतलो. इतलें सांगून हांव सगळें आमच्या कोडताली कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आयज तेंच्यांनी म्हाका इतलो welcome, बरो welcome केलो आनी सगल्यांनी म्हाका एक एक जर मोटरांनी निवडून हाडून आयज म्हाका बरी खुशालकाय दिली. आनी सांगपाचें म्हणल्यार म्हजो मॅनिफेस्टो जो कितें आसा आनी लोकांचें कितें काम आसा, हांव सदांच करूंक फुडें रावतलें. सदांच म्हजें ऑफीस सदांच ओपन आसतलें. एनी टायम कोणाच्यान येवन म्हजें ऑफिसान हें काम करूं शकता आनी हांव तेंचे बारा सदांच आसतलें. ऑफीस म्हजें क्विनी नगर ऑफीस आनी ओपन केलो आहा. एनी टायम ऑफिसान येवपाक जाता, सदांच ओपन आसतलें. कारांक काळजांतल्यान देव बरो करूं म्हणटा. इतलो तेणें आमकां सपोर्ट केलो की आमचे लास्ट मोमेंटाक ती आमचे बराबर येयली आनी तांकां कळ्ळें, जे मनीस तांकां सांगताले ते डबल ट्रॅक आनी कोळसो बी म्हूण सगळें फकांड म्हूण. कित्याक पयले सुवातेक तें पंचायतान पेटिशन घायल्लें तें भायर उडयलें आनी ताका घालपाक वेळ ना जाली, कित्याक तें घायलां तें प्रायवेट प्रॉपर्टीन, तें प्रायवेट ओनरान घालूंक जाय आसलेलें, तें पंचायतान घायलां. सो हे सगळे शिकय हे आहाय ते लिडर बोगस म्हूण न्हू आज लोकांक कळ्ळां. आनी हेज मुखार त्या लोकांक सांगिलां, कितें गरज आहा आमचे बगले येतले, आपूण झेडपी बराबर आनी आमकां एमएलए बराबर रावन आमगे उलोवन काम करून घेया म्हण. आनी आज आमी सीएमा मरे आसले, सीएमानूय सांगिलां तुमगें कितें काम आहा तें आपल्या बगले येयाय. आमी कोडताली कॉन्स्टिट्युएन्सी एक ब्युटी कॉन्स्टिट्युएन्सी करतलो. बाब आंतोन वाजाचें आनी तेगे पतिनीचें नांव आपूण वयर दवरतो. So thank you very much. खूप मिस केल्ली. सो आज फर्स्ट इलेक्शनाचें कावंटींग जाताच आमी सराक सांगलें that we want a rally and तुमी पळयता रिस्पॉन्स, सगळी खूब हॅप्पी आसा and thanks to all the voters. Main thing is लोकांचो रिस्पॉन्स. लोकांनी वोट केला, जी काम करता तें पळोवन वोट केल्लो आसा. So I don't think I have to say anything good in this. Thank you to all the voters. Thanks to all the constituency panchayats have been with us आणि आमच्या बरोबर रावन आमकां इतकं हेल्प केलें. This is all because of their support. We have achieved this because of them. It is a mark of saying thank you to each one. देखून घडये सगळ्यांच्या घर घरांनी पावल नाही त्या पासत आज रस्त्या वयल्यान हे आमचे कॅन्डिडेट भोंवून along with the MLA, he wants to say thank you to each one, each and every one for giving her the thumped majority. Thank you.